प्रितीच्या बाबा भयण्यांनो, आयज आमकां सगल्यांक खुशालकायेचो दीस. आनी खुशालकायेचो दीस कित्याक आमचे आवयचो आयज वाडदीस जावन आसा. आमच्या जॉन एकल्याच्या जिवितांत तर आमी नदर मारीत, आमकां जिवितांत जायत्यो आवय आसात. आनी तुमी म्हणटा कितल्यो आवय आसात? जायत्यो आवय आसात. कोणूय म्हाका बरें करीत माय आमी म्हणटात ताका. माय म्हणजे तुजी आवय अशें आमी समजता. पूण सगल्या मांयच्यान दोन मायो केरीत म्हत्वाच्यो आमच्या जॉन एकल्याच्या जिवितांत. पयली जावन आसा आमची सर्गीची आवय. जेजून आपली आवय कुर्साचे मुडींतान आमची सगल्यांची आवय करून आमकां हें भाग फावो केलें. आनी दुसरे सुवातेर आमकां जल्माक हाडटेली आवय आसा. आमकां जल्माक जेणे हाडल्यांत, जेणे आमकां 9 म्हयने आपल्या कुसव्यांत सांबाळल्यांत आनी आमकां जल्माक हाडलें, ती जावन आसा दुसरी आवय आमची. आल्फ्रेड रोजाचें तें गीत हांव पळयतालो आनी त्या गिताचेर त्या गितांत अशें आसा, कांतारांत अशें आसा. तें कांतार अशें आमकां आयकूंक येता. त्या कांतारान पूत येता आनी आवय लागीं एक पेपर दिता आनी पेपराचेर त्या म्हयन्याचो त्या तिचो सगलो एक्सपेंडिचर तो तिका सांगता. आनी म्हाका तुवें दिवंक जाय म्हणटा पुताक. पूत आपल्या आवय आनी आवय बाबडी दुखेस्त जाता, पूण दुसरे वाटेन कांयच एक जाप काडिना, पेपर पत्तें कोत्ता आनी त्या पेपराचेर अशें बरयता, बाबा हांवें तुका 9 म्हयने कुसव्यांत सांबाळला, ताचें म्हाका कांयच नाका. हांवें तुका धुला पुसला न्हावयला, ताचें म्हाका कांयच नाका. हांवें तुका इस्कॉलाक पावयला, तूं येवंक ना तेन्ना हुस्के काडल्यात आनी हांव भुकेन रावल्या, ताचें म्हाका कांयच नाका. दुसरें जायतें त्या कांतारांत आसा. आनी आवय हें काडटा पेपर आपल्या पुता लागीं दिता आनी पुता लागीं दितच पूत दुखांनी रडटा, आवयचे पांये पडटा. बोगूस म्हाका आयज हांव कितें सांगूंक सोदतां, आयज तर आमी सायबिणीची परब करता. आमी आमचे जल्माक हाडलेले आवयक आमी मान दिवंक शिकुया. ही सायबिणी जी आमी आयज परब करता ती आमकां हेंच सांगता, तिणें आपल्या जिवितांत तुमी तर पळयात सदांच दुसऱ्यांच्या जिवितांत खुशालकाय हाडली. आनी ती आमकां तेंच सांगता, तुमच्या आवयांच्या पयल्या जिवितांत, आमच्या आवयांच्या पयल्या जिवितांत खुशालकाय हाडुया. आनी हांव म्हणटलो आसलो, आयज हे आवयक फुलां घातल्या त्याच्या परस अदीक बरें जावपाचें तूं वचोन तुजे आवयक एक घट वेंग मार, मामी यू आर अ गिफ्ट फ्रॉम गॉड फॉर मी. फकत आयजूच जायते फावटी कितें जाता, आयज घडी करतली हांव सांगता म्हणून आयज घड्यो करीत, पूण सदांच जी हांवें म्हाका राखला सांबाळला, जी हांवें म्हाका वाडयला, जी हांवें म्हजें सगळें दूख कश्ट काडलां, ती आवयक सदांच आमी विस्वाशी रावुया, तिचो मोग करुया, तिका मानान रेस्पेतान लेखुया. तिका म्हणटा तेन्ना आवय बापायांक, जाणट्यांक, आमच्या सगल्यांक मानान रेस्पेतान लेखुया. हेंच मनान धरून आयची ही परब सगल्यांक, आमच्या सांताक्रूज रावतल्या भाव भयणांक आनी जायती हांगासर वेलनकांनी सायबिणीची परब मनयतल्या सगल्यांक हांव खेरीत वीश करतां. सायबीण मांयच्या जल्माची परब तशेंच वेलनकांनी सायबिणीची परब ही आमकां सगल्यांक खुशालकायेची जावं आनी सायबीण मांयच्या जिवितांतल्यान आमचें जण एकल्याचें जिवीत मागण्याचें, दुसऱ्याचे सेवेचें आनी दुसऱ्याच्या जिवितांत खुशालकाय हाडटलें जिवीत जावं, हेंच मनान धरून आनी एक फावटी सगल्यांक ही वीश म्हजी हांव करतां. हांगासर आसलेल्यांक, भायर आसलेल्यांक, परदेसांत आसलेल्यांक आमच्या भाव भयणांक आनी सगल्या दुसऱ्या भाव भयणांक करीत आवयांक शाबासकी दिता. देव बरें करूं.
वेलंकनी सायबीण मांयच्या फुड्यान उबे आसा. ही सायबीण मांय हे चॅपल आमचें आसा 4 पिलर्स सांताक्रूज. तर हिंगा आमी सगळे आयज एकठांय जाले, पूण आमचे खूब फ्रेंड वेलंकनी गेलेले आहा फेस्ताक, ते आमकां खूब मुणी आसा. तेच परी हिंगा आमकां सगलो लोक आदार दिता. फाटल्यान देऊन पयस जाल्यार खूब लोक आसा काम करता. तेच परी आमकां हें डेकोरेशन करपाक, सावंड सिस्टम करपाक सगळे फ्रेंड आमचे येतात आनी सपोर्ट करतात. खूब ते डिस्पेस करता हिंगा. तेच परी सायबीण मांय फुलांनी न्हेसयता लोक हिंगा सदांच. तेच परी आमचो पावर डेकोरेटर हिंगा वर्साच्या वर्सा आमकां डेकोरेशन करून दिता. तेच परी जॉन डिलिशियस तोय आमकां जेवणाची तयारी करता. तेच परी सावंड सिस्टम मॅसडॉन तोय आमकां सपोर्ट करता वर्साच्या वर्सा. तेच परी आमकां जेवणाक चिकन देखून आमकां मिस्टर आल्फ्रेड दिता वर्साच्या वर्सा जाय पळय तितलें. हो आमकां आदार करून सगळे आमी फेस्त आमचे सायबीणीचे फेस्त बरे भाशेन सेलेब्रेशन करता. थँक्यू वेरी मच. हे आमचे कॉपेल हाऊस सांताक्रूज 4 पिलर हेजे आमचे 26 वर्स भत्ता. आनी आमची फेस्ताची परबी आमच्या फेस्ताक लोक खूब जाता हांगा. तशेंच ह्या फेस्ताक आमच्या 9 नोवेना बऱ्या भाशेन गेली, तशें बेस्टूय गेले.
आनी जा तुजो आनी